सरकार या पूर्वतनी मोडून दौलो सगळ्या तसे तुमका सगळ्या या भाग्यवंत नेत्रजी आणि भाग्यवंत पाळूजी पूर्वीची उन्मुदी पूर्वी दिता तुम्ही जाणार हो आमचं सांगड पूर्वजांनी घडून दवरलेलो साबार वर्षां जाली तशेंच आमचे पूर्वज अशें म्हणटात 135 वर्सां जाली ह्या सांगडाक हो सांगड आमी आयज सुरू करच्या असो वेळ जालो ह्या पावसाक लागून तर मागता तुमच्या कडेन माफी हो सांगड आयज सगळो बूक आदार केला ग्लेन आणि फ्रांसीस एंटनी एलायस दोड्डू हाका आमी कालसांतान दिमास्तां आनी देव बरें करूंक म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर मागता हे आमकां ही ओपनिंग दिला समाजीक कर्तृत्वान घडून ताकाय 10 जाणांच्या नांवान आम कालसांतान दिनवासता आनी देव बरें करूंक म्हणटा तशेंच कालच्या दिसा आमकां आदार केला ही साफ सफाय करूंक भोंवतणी आमच्या कपला भोंवतणी तशेंच आमच्या रापार सगळ्या पंचायतीच्या मेंबरांक तशेंच आमच्या सरपंचाक ब्लेसाक आमी 10 जाणांच्या नांवान कालसांतान दिनवासता आनी देव बरें करूंक म्हणटा आनी अशेंच तणीन आमकां आदार दिवचो आनी देवाचो आशिर्वाद तांचे सगळ्यांचेर मागता फुडलें आसा आमी विंचून काडला हो सांगड करच्या पावलो फेर्नांडीस सायमन फेर्नांडीस आल्बर्ट फेर्नांडीस मॅथ्यू सतान फेर्नांडीस आनी रॉय गोन्साल्वीस तशें सगळ्यांक तुमकां अनेकदा माये मोगाचो येवकार ह्या सांगडाचे परबीक check.